तुमचे? म्हजें नांव प्युरिटी लोबो. हां. कालदोनचें हांव. सो आमी मिलाग्रीक गेलोलीं आनी आमी सायडीसान चलतालीं, मिलाग्रीक चलतालीं चोयल तेन्ना मागीर ती एक गाडी फास्ट येयली आनी मारीत आमचेर गेलो. फुडल्यो दोन टू व्हिलरी बी आहल्यो पळय तेंचेरूय मारीत गेलो तो. हां, आनी इंजुरीज कितें जाल्या? आं? इंजुरीज? तेच म्हाज्या हातीक लागला आनी हिंगा लागला. ओके. आनी माझ्या कजनाक बी तेंकांय लागला. हांव नकळो, तेच्या पांय बा सुजलाय, फ्रॅक्चर जाला. पेमला म्हणून म्हजी भयण आहा, तेकाय लागला. तेचेर मारली ती गाडी. Four wheeler? Four wheeler मारला म्हज्या पेमला. स्पिडीन आहलो? हो, स्पिडीन फास्ट आहलोलो तो. हांव नकळो, तेची ऑटोमॅटीक कितें कार म्हणटाय पळय ती आहली. आनी म्हजे आनी दुसरे कजन आहलोले एगिमा, तेकाय मातशें मार लागला हातीक तेका. तीग जाणांक लागला? आमकां तीग जाणांक लागला आनी आमी डायरेक्ट सकल रस्त्याचेर जमनीचेर शेंवटली. फेरयेन जाली? आमी फेरयेनची येयलोली, सायबीण मायच्या थिंगासरूच आहलोली, मिलाग्रीचे एगोचे कडेन आहलोली. भाई, मातसो हांगा पळय, पोल घालून व्हरूंक नाका तेका. एक्युजाक को व्हरता आनी तेणी गाडी मारलेली एक्युजूच जालो न्हू. कंप्लेंट. तूं म्हाका सांग, तुजें नांव कितें? आं, विजय गडेकर साहेब, तूं म्हाका सांग, कायदो आहा, एक्युजाक गाडीन घालून व्हरपाचो ना? गाडी ना आमचे कडेन. गाडी ना न्हू? पळय हांगा. बट एडझॅक्ट कितें जालें? एडझॅक्ट मॅटर कितें तो आहा? आतां एक्यूज, तेणी गाडी मारलेली आतां. कोण? आतां आतां एक्सिडंट जाल्लो आमचो फॅमिलीचो, आमी आतां हेजे कडेन, मिलाग्रीस इगर्जे कडेन. आं, कितें जालें? आनी तेणी गाडी मारलेली, हो एक्यूज. आनी आतां ते म्हणटा आपणा कडेन गाडी ना, ते टू व्हिलरीर बसून तेका व्हरता म्हणटा. आं.